Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. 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 बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मंगळा बाप्पा आयच्या वरच्या वेळापासून आम्ही तुकार घालीत आहों. आयच्या दिसा सकाळी जाऊन या वेळेनुसार तू आमका तुझं संगात दिलोय आणि हर एका दिसा तू आमच्या संगात असताय आणि आमका सोलून वरताय तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सत्तेनं यापासून आम्ही तुकार घालीत आहों. पवित्र आत्म्या तू आमचो कुमकदार आणि मजतदार जावन आसाय. आयच्या दिसा तुझ्या कृपेन काकोळतीन आम्ही या वेदी मुखांतर संगाता मेळ्ळ्या या माध्यमा मुखांतर तुझे उतार शिकोंक आणि उतारांतली 7 जाणां जावंक कित्याक तुझे उतार सत आमकां सुटका दिता. त्या जाणां आमी सताचे उतार आयकता त्या प्रमाणे ताची समजणी करता आमची चिंता बदलिता आणि त्या उतरा प्रमाणे आमी कार्य करपाक देंवता. तेन्ना आमच्या जिवितांत त्या उतरांतातली सतत अनुभव करूंक जाता म्हणल्यार सत तूं आमकां उगडापे केल्ल्या पासून आमी तुका घालिता. आयच्या दिसा तू आमकां तुज्या उतरां मरिफात कितें शिकयताय हर एक असो अर्थ सोंपेपणी समजूंक ती समजणी तुजे कृपेन फावो केल्ल्या पासून तुका घालिता. अशें हर एकल्यानी जिवी दिवचे उतार स्वीकार करून तुज्या नांवा महिमा दिवंक मागता. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. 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 प्रेज गॉड. Amen. Amen. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज गॉड. Praise God. आमकां कितली मनां आसात वताली कितले माइंड आसात. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमकां कितली मनां आसात माइंड. प्रेज गॉड. पण आमी देवाचे उतार घालया. जाकोब 1:8 काल म्हणटा पळय. जाकोब 1:8 8 ನಾಳೆ 7 ಆಗಲ್ಲ 7 6 ಅರೌಂಡ್ ವస్తుంది ಕರೆಕ್ಟ್ 6 ಅಂತ ಸರ್. ವೈ ಎಂತನೋ ಓಕೆ ಪ್ರೇಸ್ ಗಾಡ್ ಇನ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ 1:8 ಅಸ ಎಂತನೋ 1:6 ಓಕೆ ವಾಸ್ತವ ಅದಿಗೋನಿ ಪ್ರೇಸ್ ಗಾಡ್ असे जगे वाचता. ಹಾ ವಾಸ್ತವ ಪ್ರೇಸ್ ಗಾಡ್ ओके प्रेज गॉड. पूण कसलो सुद्द भाव करिनासतना भावार्थान तो मागू कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता दलता तसल्या दर्याच्या लारांबरी तसल्या दोड्या मनाच्या आणि चंचलसालीच्या मनशान सोम्यात आवन आपणाक कांय मेळात म्हणून चिंचे नाका. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड पण हांगा देवाचे उतार म्हणटा करेक्ट पण कसलो दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागू कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता दलता तसल्या दर्याच्या लारा भरी तसल्या दोड्या मनाच्या आणि चंचलसालीच्या जर दोड्या मन म्हणटा डबल माइंडेड इंग्लिशार ही इज ए डबल माइंडेड मॅन अनस्टेबल इन ऑल हिज वेज म्हणटा म्हळ्यार आमकां दोन मन आसात पयली खंयची पुरा मन आसात दोन प्रेज गॉड एक संसारी आणि एक आत्मिक. ओके प्रेज गॉड पण आम्ही Praise God. देवाचे उतार पळया देवाचे उतार रोमांकरान बरयलो 8 अध्याय 6 वळखाला म्हणटा म्हणया ते पूण इंग्लिशार बरें आसा हितून आमकां कोंकणी तितले ते समजना प्रेज गॉड वाचिचे ब्रदर ओडले म्यूट झाले. वसा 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 मासाचे आणि अपेक्षेचो फळ मरण आणि हा. आत्म्याचे अपेक्षेचो फळ जीवित आणि शांती. ओके पुरो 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 हांगा काय म्हणटा कोंकणी अशें दिला रक्त मांसाच्या अपेक्षा फळ मरण आत्म्याच्या अपेक्षा फळ जीवित आणि शांती पूण इंग्लिश वाचल्यार फॉर बी कार्नली माइंडेड इज डेथ
बट टू स्पिरिच्युअली माइंडेड इज लाईफ अँड पीस म्हणतात. कळलं की मनाचे विषय देऊ ना हांगा खाली रक्त मांस दिला आणि आत्म्याची अपेक्षा फोडलेला. पण तुम्ही इंग्लिश बायबल वाचल्यार फॉर द कार्नली माइंडेड वय आणि स्पिरिच्युअल माइंडेड दोन असतात आमकां मनां. कार्नल माइंड आसा, स्पिरिच्युअल माइंड आसा. त्या वेळा आमचे दोन मनां एक जातात त्या वेळा मात्र आमच्या जिवितांत ते काय म्हणतात देवाची महिमा पळोवंक जाता. जर तर दोन मनां सांगात एग्री जायना जाल्यार म्हणजे आत्म्याचे मन आणि म्हणजे कार्नल माइंडेड म्हणतात ते रक्तमासाचे मन एक जायना जाल्यार ती देवाची महिमा आमच्या जिवितांत पळोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमकां बघता ही एक देवान आत्मीक काय म्हणतात आत्मीक संवसारान दवरला या जेजू क्रिस्त थंय एक आत्मीक बेसांवांनी बोरला पुरो स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग. स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग जाय मेळाचे जाल्यार आमचे आत्म्यांत आसात पूण आमचे मन कार्नल माइंडेड जाल्यार जायना. कित्याक देवाचे उतर म्हणटा रक्त मांसाचे अपेक्षेचो फळ मरण. म्हळ्यार कार्नली माइंडेडच डेथ म्हणटा. म्हळ्यार म्हणजे पंचेंद्रिया 5 इंद्रिया त्या प्रमाणे हांव ह्या संवसारांत जियेल्यार ताचे फळ मरण. केदला म्हणजे आत्म्याचे मना प्रमाणे हांव जियेता हांव स्पिरिच्युअली माइंडेड त्या वेळा म्हज्या जिवितांत काय येता जिवीत आनी शांती. आमच्या जिवितांत जायते फावटी जिवीत आनी शांती आमकां मेळना. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते फावटी कार्नली माइंडेड म्हणटा. म्हणल्यार आमचे पंचेंद्रिया 5 इंद्रिया या रक्त मांसाचे मन त्या मना प्रमाणे जियेल्या वरवीं ते देवाचे जिवीत आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जायना. कित्याक हांगा मुखार बरयला पळया 7th काळ म्हणटा कुडीची अपेक्षा देवाक विरोध देवाच्या हा. काय निकाल जायना आणि खाल जावंक निजायकी तिचे वरवीं साथ दिना. ओके प्रेज गॉड. पण इंग्लिश बरयला बिकॉज कार्नली माइंडेड इज enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be. कुडीची अपेक्षा दिल्या पूण हांगा काडलेला कार्नली माइंड. तर म्हजे मन रक्त मांसाचे मन असल्यार या कार्नल माइंड असल्यार ते देवाक विरोध म्हणटा. कित्याक देव आत्मो त्या देखून आमी रक्त मांसाच्या वंदना प्रमाणे या म्हणजे पंचेंद्रिया प्रमाणे जियेल्यार देवाक ते हे जायना. पूण हांगा घाला बिकॉज द कार्नल माइंडेड पळय त्या देखून देव आत्मो जाल्ल्या वरवीं आमकां कोता आमी आत्मो जावन आसा. केदळा मुखार आमी आत्म्या प्रमाणे जियेना तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी मरणचा अनुभव करता. मरण म्हळ्यार मरचें न्ही हेतून मरण म्हळ्यार देवाक हांव ते अलौकीकपण आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जायना. आमी संसार रितीन मात आमी जियेता. संसाराचे फलितांश मात आमच्या जिवितांत येता. केदळा म्हणजे मन स्पिरिच्युअल माइंड जाता. या कार्नल माइंडेड जावन स्पिरिच्युअल माइंडेड जाता हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें आलोचन बदलयता हांव. त्या म्हज्या जिवितांत हांव देवाची महिमा पळोवंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय आमी देवाचे उतार हितून उत्पत्ती 3रो अध्याय 9 जावन 11 वळसर पळया काय बरयला म्हणून. सुरेशपरा देवान दादल्याक उलो केलो आणि विचारलें तू खंय आसाय. ताणें जाप दिली तू बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आशिल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सांगलें तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें. पुरो हांवें प्रेज गॉड. पुरो बट येस सर. पळय सरस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तू खंय आसाय. ताणें जाप दिली तू बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो म्हणटा. पळय हांगा आदाम केदळा म्हणसर आत्मीक जावन आसलो स्पिरिच्युअल माइंडेड आसलो ताचे भितर भें म्हणलें नाटलें. कळ्ळें न्ही. भें म्हणलें नाटलें. भें केदळ आयलें केदळा ताणें देवाच्या उतरा विरोध अविधेयपण दाखयलें तेन्ना कितें जालें ताचे थंय भें आयलें. आतां कालें जालें ताचें स्पिरिच्युअल माइंडेड आसलें कार्नल माइंडेड जालें.
समजले कार्नल कार्नल म्हळ्यार रक्त मासाचे ओंदण काय म्हणतात रक्त मासाचे मौन म्हण येत या कुडीचे मौन म्हण येत कार्नल या 5 सेन्साचे मौन पळय की ताका पयले भिरांत कितें म्हण गोतून नाटलें तशेंच आमच्या जिवितांती आमी देवाच्या उतरां प्रमाणे आत्म्या प्रमाणे जियेल्यार या कार्नल स्पिरिच्युअल मायंडेड जाल्यार आमच्या जिवितांत या संवसारान आमच्या हर एका समस्ये वयर बिया वयर पिडे वयर हर एक वयर आमकां जैत करूंक जाता जर तर हांव कार्नल मायंडेड असल्यार म्हज्या जिवितांत समस्या प्रॉब्लेम येताना म्हज्या जिवितांत ते अलौकीक रिजल्ट पळोवंक जायना कळ्ळें की कशें आदामान देवाच्या उतराक अविधेयपण दाखयल्या वरवीं तो काय म्हणटा ताणें जाप दिली तूं बागेंत चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसुल्लो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो समजलें की त्या वेळा आमी मनशा सैमान जियेता आमच्या उणेपणाचेर आमच्या सत्तेचेर आमचे दिश्ट येता त्या वेळा म्हणसर आमचे चिंताप आमी बदलिना आमचे मायंड स्पिरिच्युअल मायंडेड जायना त्या वेळा म्हणसर आमी कार्नल मायंडेड जाल्ल्या वरवीं आमी आमच्या सत्तेचेर अवलंबून येता त्या देखून मुखार देव काय म्हणटा पळया प्रेज गॉड मुखार सिस्टर वयर कर सिस्टर देवान ताका सवाल केले तू विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें प्रेज गॉड देव विचारता देव खाले विचारता तुका विणगो आसा म्हूण कोणें सांगलें देव सांगिना पळया ते जाल्यार आमी कार्नल मायंडेड जाता या रक्त मासाचे मन या पंचेंद्रीचे मन जाता ते जाल्यार हांव म्हणजे सेन्स नॉलेज चड उलयता विणगेपण दिसता म्हणजे कुडींत असले काय म्हणटा उणेपण दिसता हर एक आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार देव सांगता हांव पिडेस्त पूण देव सांगता कोणें तुका पिडेस्त सांगलां हांवें तुका बरो केला गुण केला पूण हांव काय म्हणटा कार्नल मायंडेड जाल्ल्या वरवीं म्हाका ते दुखता डॉक्टरान तशें सांगलां अशें सांगलां वय की देव विचारता कोणें तुका सांगलां आतां देव एका सवाल करता कोणें सांगलां तूं विणगो आसा म्हणून कोणें सांगलां हांवें सांगूं ना कळ्ळें की त्या देखून आमचें मन ते जाल्यार म्हणसर आत्मीक जायना या स्पिरिच्युअल मायंड जायना तेन्ना म्हणसर आमच्या जिवितांत कांय बरेंपण पळोवंक जायना ते जाल्यार म्हणजे मन देवाच्या उतरा प्रमाणे स्पिरिच्युअल मायंडेड जाता ताका एग्री जाता ते जाल्यार मात्र देवान कितें बसयलां म्हणजे जिवितांत ते अनुभव करूंक जाता जायते जाण म्हणटात म्हाका बेन दिसता देव म्हणटा कोणें तुका बेन दिसता म्हणला देव काय म्हणटा हांवें तुका बियासो आत्मो दिवना म्हणटा हांवें तुका बियोंक करता तो आत्मो दिवना कोता सेकंड म्हणजे 1:7 पळय की जायते जाण म्हणटा आमकां बेन दिसता पूण देव विचारता तुका बेन कोणें हांवें दिला गी हांवें दिवना तुका बेन पळय की हांव काय म्हणटा देव काय म्हणटा हांवें तुका बियोंक करता तो आत्मो दिवना हांवें दिला तुका स्वान येत मोगाळ बळोवंत आत्मो हे देखून केन्ना म्हणसर आमची चिंता बदलाना आमी आनी की कार्नल मायंडेड आसता या रक्त मासाचे मन म्हणजे पंचेंद्रियाचे मन असल्यार म्हज्या जिवितांत देवान कितें म्हजे पसत ताच्या पुता मरिफात खंय दवरना म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक जायना म्हणजे मायंड केल्यार स्पिरिच्युअल जाता स्पिरिच्युअल मायंडेड ते जाल्यार मात बलिश्ट जाता आनी हर एका समस्या म्हाका जैत करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया थोडे म्हणटा हांव एक सुरो म्हणटात म्हाका कांय करूंक थांकाना केदार म्हणसर केदार उलयता कार्नल जाल्ल्या वरी कार्नल मायंडेड जाल्ल्या वरी या संवसाराचें मन या म्हजें मन या कुडीचें मन या पंचेंद्रीच्या मना प्रमाणे गेल्यार म्हाका एक सुरपण भोगता पूण हांव चिंता इमॅन्युएल म्हळ्यार देव म्हजे सांगाता आसा देव म्हणटा भिये नाका हांव तुजे सांगाता आसा गबर नाका हांव तुजो देव हांव तुका गटाय दिता म्हज्या जैते हांव तुज्या हातान तुका सांबाळ दवरता कोण दवरता म्हणटा त्या देखून म्हणजे चिंताप या म्हणजे मायंड स्पिरिच्युअल मायंड जावचें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेज गॉड कशें आदामाक विचारलें देवान कोणें सांगलें बेन दिसता म्हणून विचारता पळय की सवाल करता पळय की देवान ताका सवाल तूं विणगो आसाय म्हणून तुका कोणें सांगलें विणगो आसाय हांवें सांगलां की विणगो आसा म्हणून सांगूं ना पूण ते जाल्यार म्हणजे चिंताप हांव देवाच्या उतराक एग्री जायना ते जाल्यार म्हणजे जिवितांत एका रितीन काल्या सुरू जाता झूज सुरू जाता आमकां कोत्ता
हे जाणा आदामान देवाचे उतर विरोध डिसिशन काण गेले निर्धार काण गेले ताका काढलेले आत्मेदान कनेक्शन सुकल्या वरवीं ताणे हर एक ताचे मन पंचेंद्रिया उपयोग करीचे पडले हे पंचेंद्रियांत उपयोग करताना या मौन आम्ही उपयोग करताना जायते सुद्धा सजेशन येतात पूण हर एक सजेशन हे देवाच्या उतराक सरी जाल्ले जावन आसना तातूंत खंयचेय एक सारे करेक्ट आसता जायते त्या देखून जायते जाणांक कन्फ्युजन जाता आमकांय म्हाकाय आसलें पयलें काले करचें मुखार कन्फ्युजन काले करचें मुखार काले करचें तशें हे जाल्यार देवाच्या उतराक आयले आमी तेन्ना कालेलें आमचें मन बदलल्या वरवीं तें कन्फ्युजन आमकां गेलें आमचें मन चेंज जाल्ल्या वरवीं स्पिरिच्युअल मायंड जाल्ल्या वरवीं कितें कन्फ्युजन आसलें मुखार काले करचें कशें करचें तशें बरें चिंता बसलें तें पुरो गेलें कित्याक देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमचें मन बदलूंक जाता संसार रितीन आमचें मन बदलूंक असाध्य त्या देखून आमी काले करीचे म्हळ्यार आमकां गोत्ता आमच्या जिवितान सैतान आमकां ताची चिंता घालून आमकां देवा तो पयस व्हरूंक पळयता केदाळ म्हणसर म्हाका सताची वळख मेळना देवाच्या उतरां मारिफात जर तर मेळना जाल्यार हांव ताणें कितें घाला तो आलोचन या फोटी कितें घाल्यात या ताची कुतंत्रां ताचे ट्रिक्स पडोवन म्हज्या जिवितांत हांव म्हणजे शांती समाधान पाड करता जायते जण आमकां गोत्ता पिवण्याक बली जातात वायट सवयाक बली जातात कित्याक म्हळ्यार तांचे चिंतपा वयर सैतानान काले म्हणल्यार घाला चिंतान घालून तांचे जिवीत ताणें बांदून दवरलो ताचे आमी आतां गुलाम जाल्या केदाळ म्हणसर तांचे चिंता बदलना त्या व्यक्तीचे तेन्ना म्हणसर ताच्या जिवितांत ते बरेपण येवंक जायना प्रेज गॉड त्या देखून जॅकोबसो 6 अध्याय 7वी ओळ म्हणटा 4:7 काले म्हणटा म्हळ्यार जॅकोब 4:7 देखून देवाक तुम्ही खाल जाया देऊन साराका आड रावा आणि तो तुमचे दोन पळतलो काय म्हणटा therefore submit to God resist the devil and he will flee from you म्हणटा वय देखून देवाक तुम्ही खाल जाया देऊन साराक आड रावा आणि तो तुमचे दोन पळलो दवरलो म्हळ्यार पहिले आमी खाले देवाक आमी खाल जायचे ताच्या उतराक आमी सरेंडर जायचे आमचे मन स्पिरिच्युअल जायते त्या खाल जाता आमी देऊन साराक आड रावले जाल्यार आमी खाले घेता देऊन साराक पळोवन धांवता देवाचे म्हणटा देऊन सारा आड रावा आणि तो तुमचे जावन पळटलो म्हणटा आमकां गोत्ता एक सिंपल एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार एक मिनीट तुमी येताना वाटेर पेटो तुमकां धांवून हाडलो म्हूण चिंतया जर तर तुमी धांवल्यार काले जाता पेटो धांवून येताना तो आणखी जाऊन येता धांवून येता आनी तुमचो कालदो किलो मास आसचे ना मागीर वय गी पांय सोगी आपा सोगी ताका गम्मत जाली बिर्याणी म्हणल्यार बरी वय गी पेट्याक पूण त्याच पेट्याक तुम्ही कांय करीचे म्हणना तुम्ही रावा एक घडी रावून खाली ऍक्शन केल्या बरो भाऊ इतलोय तो पास येतो पेटो तुम्ही भाऊ कोणी खाले सोडयल्यार थंय जावन खाई धांवता वय गी आमकां गोत्ता आमी थोडे फावटी ते इलेक्ट्रीक गाडी आमचे व्हरता तो थोडे पेट्यांक ते आवाज आयकताना फॉलो करून येता धांव बाय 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 हांवें काले जाता इल्ले असो रप्प रावचे तेन्ना तो गोत रावता फाटी येता तेमने गेल्यार फाटल्यान धांवून येता म्हळ्यार सैतानी तशेंच त्या सैतानाक पयले तूं देवाक काल जायना जाल्यार देवाच्या उतराक तूं अबे जायना जाल्यार आड रावंक जायना फर्स्ट ऑफ ऑल आनी खेळ जाल्यार तूं ताका आड रावचे आड रावचें म्हणजे कोत्ता एक उदक वाळोन येताना ते आड दवरल्यार काल जाता ते उदक त्या कशें वचोंक जायना आड रावता वय ब्लॉक जाता तशेंच सैतान येताना हांवें धांवचें न्ही ताका हांवें आड रावचें कशें तो म्हज्या भितर कुतंत्र खाली हाडल्यार त्या जाल्यार हांव स्पिरिच्युअल मायंडेड जाता या देवाची उतरां म्हज्या तोंडार उलयता तेन्ना हांव खाल जाता म्हणजे मन नवें जाताना ताचे कुतंत्र विरोध म्हाका जैत करूंक जाता आतां एग्जाम्पल सांगचें जाल्यार आतां एक पिडा आयल्या चिंतया डॉक्टर म्हणटा जायना ह्या समस्या जावन ताका भायर येवंक कांय करूंक जायना म्हणटा सैतानान एक ट्रॅप घाला ते जाल्यार तो देवाक खाल जाता देवाची उतर म्हणटा ताच्या गायन तुमी बरी जाल्यात तसो अर्थ आमकां वता तो गूण जाला ते जाल्यार ते उतार काडून तो तोंडार उसारता ताचें मन बदलयता सांगून त्याला काय जाता
तो देवसराक थंय फायट करनासा आनी ते आड रावता ताका आनी कितें तरी सोडिना ते जाल्यार उतरां उलयतना खाल जाता तो बलिश्ट जाता ताचे मन स्पिरिच्युअल जाल्लेत ताच्या कुडींत आनी स्पिरिच्युअल माइंडेड असले आनी कार्नल माइंडेड सांगाता मेळटाना ताच्या कुडींत असले सर समस्या वचोन ताका सुटका मेळटा जाल्यार काय जाता देवसराक तो आड रावल्यावरी देवसर ताचे जावन या देवसर म्हणजे पिडा ताचे जावन पळून दवरता ताका लागून आमची चिंताप देवाच्या उतरा बराबर आमी बदलोवचे इम्पॉर्टंट म्हणजे मन कार्नल आनी स्पिरिच्युअल सांगाता एक जायते म्हळ्यार कार्नल माइंड म्हणजे स्पिरिच्युअल माइंड एग्री जायते स्पिरिच्युअल माइंड काय सांगता ते कार्नल माइंड या म्हणजे मन एक एग्री जाल्यार तेय बरेपण पळोवंक जाता आनी देवसराक आड रावल्या वरवीं तो मजेत जावन फळाफळ घेता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया पळया सैतानान खेळचे आमच्या मनाक आमकां गोत्ता जुदास इस्करियोत वयगी सैतानान काय केलें ताच्या मनांत खेळलो वयगी मनांत देवाचे उतार म्हणटा जोसो 13व अध्याय 10वी ओळ काय म्हणटा पळया 13:2 तांचे सांजेचे जेवण चलतले जेजूक घातान पाराधीन करी जाय म्हण सैतानान शिमोन इस्करियोता पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूच घट्ट केल्लें जाल्यार म्हणटा तांचे सांजेचे जेवण चलतले जेजून विश्वासघातान पाराधीन करी जाय म्हणून सैतानान शिमोन इस्करियोचे पुता जुदासाच्या मनांत कितें केलें मनांत खाले गेलें येदोळूस घट्ट केल्लें ताका सैतान खाले करता आमच्या मनाक खेळटा जर म्हणजे मन कार्नल जाल्यार ताका खेळोवंक सुलभ जाता ते जाल्यार म्हणजे माइंड स्पिरिच्युअल जाता आत्मीक जाता म्हणजे माइंड स्पिरिच्युअल जावचे म्हळ्यार हांवें पयले देवाचे उतार आयकोवंक आसा ते आयकोवन खाले करून आसा काळजा सत म्हणून तोंडार उसारूंक आसा उसार काय जाता म्हणजे चिंता बदलाता म्हणजे चिंता काय जाता म्हणजे चिंताप आणि देवाचे चिंताप एक जाता या म्हणजे आत्म्याचे मन आणि म्हणजे कुडीचे मन एक जाता ते जाल्यार काय जाता दोगां सांगाता एक जाताना खरी एक समस्या जावन आमकां सुटका मेळटा आमकां गोता काजारी जोडांनी घोव बायला सांगाता एक जावन आसल्यार ते कुटुंब बरे जिवीत बरे कुटुंबान जाता जर तर ते कोण म्हण एकलो सारको ना घोव या बायल सारकी ना जाल्यार ते कुटुंब सांगाता बांदून हाडूंक जायना तेच रितीन म्हणजे हांव कोण म्हूण म्हाका गोत्ता हांव आत्मो जावन आसा आत्म्यान म्हणजे मन आसा म्हणजे आत्म्याचे मन आनी एक कार्नल माइंड या पंचेंद्रियाचे या कुडीचे मन एक जाता ते जाल्यार मात्र देवाचे जिवीत हांवें अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड ताका नोट आसुया मन इम्पॉर्टंट आमी मनाची परिवर्तन करचे व्हेरी इम्पॉर्टंट तेन्ना आमची मनाची नवसारी जायना म्हणजे चिंता बदलना तेन्ना आमचेर म्हणजे जिवितांत कांयच बरेपण पळोवंक जायना प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया पळोवंक गेल्यार काय म्हणटा जुदासांनी रिपेंट केलें ताणें रिपेंट जालो तो जुदास पूण रिपेंट जाल्यार ताचो काय म्हणटात ताचे जिवीत ताणें उगडायलें पळय माथ्यो वाचो मॅथ्यू प्रेज गॉड मॅथ्यू 1 ना जावन वाचा सॉरी मॅथ्यू 27 सॉरी 27 1 सकाळ जातच प्रधान याजकांनी आणि जुदेवाच्या महात्म्यांनी जेजूक जीवशी मारचो म्हणून ठराव घेतलो मुगार उपरांत तांणी ताका खोडो घालून रोमी अधिपती अधीन केलो तिसरी हळूहळू ताका पराधीन केलो तो जुदास जेजूक मरणाचे प्रमाण दिल्लें तें पळोवन आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणेन विरार जालो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान याजकांक आनी महात्म्यांक दिवंक म्हणून फाटी व्हरून गेलो प्रेज गॉड पळय हांगा
अंतस्करणाची काय दिला सांगतो मी. अंतस्करण कांतोने दिला पण तुम्ही इंग्लिश बायबल असतात then Judas is betrayer seeing that he had been condemned was remorseful and brought back the 30 pieces. पण अनेकांत तेंच्यारी असा तुम्ही करेक्ट पळयल्यार ही रिपेंटेड म्हणून आसा तेंचे वर्षान म्हाका गुर्तून आसा रिपेंट तो पश्चाताप पूण ताणें पश्चाताप पावल्यार काय जालें म्हळ्यार ते पयशे फाटी ताणें व्हरून दिले जाल्यार ताणें एक्सेप्ट करनातल्या वरवीं ताचे आनी कितें गिल्ट फील आयलें कित्याक ताणें निरापराधी रागात बरयलें म्हळ्यार ताचे मतीर आयलें तो कार्नल मायंड जाल्ल्या वरवीं ताणें ते एक्सेप्ट करनातल्या वरवीं तो आनी काले जालो कांतावणे वरवीं निमाण वचून ताणें जीव केल्लो एक्चुअली पश्चातापावचें म्हळ्यार आमकां कोत्ता रिपेंटन्स म्हणजे म्हळ्यार म्हजे चिंताप सोडचे आनी देवाचे चिंताप घालचे चेंज अवर थिंकिंग अकॉर्डिंग टू वर्ड ऑफ गॉड म्हणजे लोअर थिंकिंग काढणं देवाचे उतर हायर थिंकिंग देवाचे पुरा बरे विषय ते चिंताप बदलता त्याला म्हजें मन आनी देवाचें मन एक जाता म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता आमकां कोत्ता जेरमाया 29:11 म्हणटा म्हज्या मनांत जायत्यो आलोचना आसात जाल्यार जायत्यो आलोचना आसात तुमच्या हिता पसोवतो न्ही तुमच्या केस्ती पसोवतो देवाच्या मन जायत्यो आलोचना आसात कित्याक जाल्यार म्हजें मन आनी देवाचें मन एक जाता आमी काले जाला म्हळ्यार पवित्रांत आमी देवाचो एक जाला देव आत्मो आनी आमी आमचो आत्मा तो एक जाला कळ्ळें की आतां आत्म्यांत म्हणजे आसात पूर बेसांवां आशिर्वाद आमकां कोत्ता एफिशियन 1:3 काले म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत सर्व आत्मीक बेसांवांनी ताणें भरल्यात पूण ती आत्मीक बेसांवां आत्मीक जाल्ल्या वरवीं ते आत्म्यांत आसल्या वरवीं म्हणजे आत्मो म्हणलो एक मनीस व्यक्ती जावन आसा स्पिरीट म्हणजे काय जाल्यार म्हणजे आत्म्याचें मन आनी म्हणजे कुडीचें मन या कार्नल मायंड एक जाता त्या जाल्यार मात्र आत्म्यांत कितें आसा त्या म्हज्या मनांत हांव ह्या मनाक येवन म्हज्या कुडींत हांवें अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया त्या देखून आमची मनाची भलायकी आमी सांबाळची व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां कोत्ता रोमन्स 12:2 काल म्हणटा ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदला काले घाला तुमची मनां नवी करा मनां नवी करा जेन्ना जिवीत तुमच्या जिणेचें रुपांतर जातालें आनी देवाक कितें बरें कितें मनवता तें तुमकां सोदूंक जाता म्हणटा देवाचें उतार त्या देखून आमची मन आमी परिवर्तन करचें बारीक गरजेचें जावन आसा प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया त्या देखून 2 कोरिंथ 5:17 म्हणटाले जो कोण क्रिस्तांतय एक जावन आसा कोण क्रिस्तांतय एक जावन आसा तो एक काले जावन आसा नवी रचना जावन आसा पोरणे ते सकट गेले सकट नवे जाला म्हणटा पळय कितें आमचे पोरणे काले आसले आमी काय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक एक व्हरता तेन्ना आमी सोमयातय एक जाता तेय जाल्यार काय जाता आमच्या जिवितांत पोरणे पुरा गेले पोरणे म्हळ्यार कालें म्हणजे आत्म्यान कितें आसलें पोरणे सैब पाताक म्हणल्यार सैब कंप्लीट गेले आतां नवो जालो म्हजो आत्मो आतां हांव आत्म्यांत देवा बरी जाल्ल्या वरवीं हर एक हांव देवाची सकत देवाची महिमा पदवी आनी हर एक म्हणजे भितर आसल्या वरवीं आतां खाली करूंक आसा ते भितर असले म्हज्या मन म्हणजे ते जाल्यार कार्नल मायंड आनी स्पिरीट मायंड एक जाता ते जाल्यार म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जाता आमी जायते फावटी आमच्या बापा मागणी म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं देवाची खुशी कितें जावन आसा ह्या देवाच्या राजांत कितें आसा एक कांय पिडा ना समस्या ना काही प्रॉब्लेम नात ते आमी ह्या संवसाराक हाडिले जाल्यार म्हजे चिंताप आनी देवाचे चिंताप एक जायते देवाच्या उतरांत खाले बरयला ते हांवें समजून काडले त्या उतरा प्रमाणे उलयचे त्या उतरा प्रमाणे भवार्थान सत्मान येते त्या जाल्यार मात्र म्हजे चिंताप आनी देवाचे चिंताप देवान कितें सरकार आसा ते देवाची खुशी घाले कितें तेय आसा ह्या संवसारांत हांवें हाडिचे जाल्यार म्हजे कार्नल मायंड आसल्यार जायना कार्नल मायंड म्हाका संवसार शक्ती विशयांत तशें कळटा या म्हाका काले बगता कोणें काले सांगलां काले हांवें पळयलां पिलां ताचे विशयान बदयता ते जाल्यार म्हजें मन ते स्पिरिच्युअल मायंड एग्री जाता स्पिरिच्युअल मायंडार कितें आसा भावार्थ तातूंत काले आसा आमकां दोळ्याक दिसना त्यो संगत्यो ते जाल्यार हांव फाती येता भावार्थान म्हजी चिंता आनी देवाची चिंता एक जाता तेन्ना म्हजें तें बरेंपण पळोवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया पळया मॅथ्यू 29 कड 22-29 जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाचे पदवे विशयांती कळीत ना, देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. प्रेज गॉड आमकां कोत्ता ते एक गडीच जाता ते 7 जण भाऊ असतात एकलो मरता परत तो आनीकल्या लागीं काजार जाता परत 7व्या पर्यंत ते जाता 7व्या पर्यंत निमाणो मरता त्याला येवन सवाल करतात मग पुन्हा देवाच्या वेळार ती कोणाची बायल जातली ती 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हय कित्याक ते कार्नल माइंडेड आसले तांचे चिंता संवसारीचे नासले कितें आत्मीक जावन नाटले देवाच्या राजा तांकां कळीत नासले त्या देखून तांणी उलयतना कार्नल संवसारी रितीन तांणी उलयले पूण जेजू काय म्हणटा तांकां जाप दिवन जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात तुमची चिंता बानीकी बदलो ना तुमी इतले वर्सां संवसार रितीन आसात संवसारी रितीन उलोवन आसात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना म्हणटा तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना संवसाराची चिंता मात तुमकां कोत्ता एकलो मेल्यार ताका बळी ते पुरो तुमकां कोत्ता पूण पवित्र सारकी समजणी तुमकां ना खरी समजणी तुमकां ना त्या देखून काय जाला समजणी नासतना आनी देवाची पदवी कितें विशयांची तुमकां कळीत ना देवाची सकत कितें देवाची पदवी कितें देवान कित्याक ह्या संवसारान जेजू क्रिस्ताक धाडलो ताच्या मुखार कितें बरो केलां देवान कितें बरो आमचे पासून तयार करून दवरला ताच्या विशयान तुमकां कळीत ना त्या देखून असो तुमी फटवून पडल्यात म्हणटा आमी जायते फावटी फटवून पडटा कित्याक म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना आमकां संवसाराची समजणी मस्तू आसा ताका देवाचे उतर होशेया 4:6 काय म्हणटा म्हजी पद नास जाता गिन्यानाच्या अभावा लागून वय लॅक ऑफ नॉलेज म्हणटा खंयचे गिन्यान ना आमकां संवसाराची गिन्यान मस्त आसा वय हरी एक विशय करता खंयचो बरो डॉक्टर खंयचो खंय मासली बरी मेळटा हरी एक आमकां करता पूण देवाच्या उतराची समजणी ना खंयची देवाच्या उतराची खरी समजणी ना देवाचे उतर जायते नकोता पूण ताची खरी समजणी नाटल्या वरवीं काय म्हणटा देवाचे उतर म्हजी पर्ज आज नासतात जेजू म्हणटा तुमी पवित्र पुस्तकाची तुमकां काय ना समजणी ना तुमी फटवून पडल्यात तुमकां देवाच्या पदवी विशयांची कळीत ना देखूनच तुमी फटवून पडल्यात म्हणटा जर तर आमच्या जिवितांती आमी जायत्या संदर्भांनी फटवून पडूंक कारण कितें म्हळ्यार आमकां पवित्र पुस्तकाची खरी समजणी मेळना आनी देवाचे पदवी विशयांची आमकां कळीत ना त्या देखून आमी जायत्या फावटी आमच्या जिवितांत फटवून पडटा त्या देखून ताची समजणी जायते तेन्ना मात म्हजी चिंता बदलूंक जाता म्हजी थिंकींग चेंज करूंक जाता जर तर म्हाका खरी समजणी मेळना जाल्यार म्हजी चिंता बदलूंक जायना कितें हांव आयकलां तेच म्हज्या मनांत आसल्या वरवीं तेच प्रमाणे हांव कार्य करपाक देंवता आनी तेच रिजल्ट म्हज्या जिवितांत हांव पळयता त्या देखून म्हजी चिंता बदलचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मुखार काय म्हणटा पळय जेजू 29 मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंज्या बरी जातली देखून तांकां लग्न आसचें ना पळय जेजू जबाब दिता मेल्ल्यांच्या जिवनपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंज्या बरी जातली देखून तांकां ते लग्न आसचें ना म्हणजे ते सर्गींच्या आंज्यार दादलो आंजना स्त्री आंजना पयलीं कित्याक ना दादलो स्त्री कित्याक आंज्या म्हळ्यार आत्म्यांत आमी असतात आमी आत्मो उडास आमी आत्मो तातूंत आत्म्यांत दादलो चेडू म्हणना त्या देखून तुमी बायबल करेक्ट वाचल्यार सगळ्यांनी तुमकां दिला म्हज्या पुता म्हणटा म्हज्या दुयेंत वारी उणें आसचें वय गे म्हज्या पुता वय गे पुरो उल्लेख म्हळ्यार आमी मेल फिमेल म्हणना ती आत्म्यान मेल फिमेल ना हरी एक सेम ते स्त्री दादलो म्हळ्यार व्यत्यास ना आत्म्यांत लिंग म्हणना ते त्याच्यामुळे देव कित्याक म्हळ्यार आमकां पुता आपयता देवाचो पूत आमी देवाची भुरगीं आमी एका लेखार देवाचे पूत कशें देव आमकां करता आदाम देवाचो पूत पयलो त्या देखून आमी ताची पूत जावन आसा देव आमचो बाप जावन आसा आमी भुरगीं या पूत आमी म्हणटा क्लियर समजत जाल्यार आमी मुखार वचया गॅलेशियन 3:26 जावन आसा 26 28
निजाय की तुम्ही समेस्त बावडता मारिपात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवाची भुरगी हा वाचीचे गे वाचा वाचा 28 म्हणसर पवित्र स्नानावरवी क्रिस्ताच्या एकवटाक आयलेली तुम्ही सगळी क्रिस्ताक नसल्यात ह्या पुढा जुदेव आणि ग्रेक गुलाम आणि स्वतंत्र दादलो आणि स्त्री म्हणलो भेद तुमच्या मध्ये ना तुम्ही समेस्त जेजू क्रिस्तात एक प्रेज गॉड बरोबर सगळं कसं काय म्हणतात जेजू क्रिस्ताच्या एक कोर्टांत देवाची भुरगी पवित्रांवर बी काय होता क्रिस्ताच्या एक कोर्टाक आयलेली तुम्ही सगळी क्रिस्ताक नसल्यात त्या देखून क्रिस्ताक नसल्या प्रांत या फुडा जुदेव आणि ग्रेक गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलं बरं म्हणलं जुदेव आणि ग्रेक आमच्या सांगता तो कोंगणो तो बामणासो आणि काय पुरा म्हणतात तो हिंदू मुस्लिम पूर्ण देवाच्या रचांत क्रिस्ताक नसल्या प्रांत जुदेव आणि ग्रेक म्हणलं भेद ना तो आपलो क्रिस्तांचो हिंदूचो त्या डिसोजो असो तो पिंटो म्हणलं काही ना हरी एक काय म्हणतात देवाच्या या फुडा जुदेव आणि ग्रेक गुलाम आणि स्वतंत्र दादलो आणि स्त्री म्हणलो भेद तुमच्या मध्ये ना दादलो आणि स्त्री म्हणलो इवन दादलो आणि स्त्री म्हणलो भेद तुमच्या मध्ये ना तुम्ही समेस्त जिजू क्रिस्तातही एक प्रेज गॉड हालेलुया आम्ही किती जाऊन असाव जिजू क्रिस्ताचे हरी एकलो त्याच्या सांगता त्या एक कोर्टात आम्ही एक जाऊन असाव त्या देखून आमची चिंता आम्ही बदलून असा त्या आमचं म्हणजे थिंकिंग कार्नल असता तितकं म्हणजे जिवितांत कितें बरें पडपळोंक जायना प्रेज गॉड हालेलुया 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 म्हळ्यार 1 कोरिंथियन 2:13-16 जाला 1 कोरिंथियन 2:13-16 आत्मिक संगतीचो विवार आत्मिक उतरांनी दिता पूण आम्ही उलयता ती उतरां मनुष्याच्या जाणवायेन विणलेली नाही बगार देवाच्या प्रेरकात्म्यान शिकयलेली प्रेज तसली गॉड पळय हांगा पळय आत्मिक संगतीचो विवार आत्मिक उतरांनी दिता पळय आत्मिक स्पिरिच्युअल थिंग्स आम्ही उलोवची उतरां आत्मिक जावन आसा देवाचे उतर आत्मिक आत्मा आणि जिवी जावन आसा ते काय जाता पूण आम्ही उलयता ती उतरां मनशाच्या जाणवायेन नाही कितें आम्ही कितें उलयता या देवाच्या उतरान कितें बरयला ती देवाची जाणवाय सोड मनशाची जाणवाय नाही संसाराची जाणवाय विंगड आसा नॉलेज तांचे तांणी काय शिकल्यात ताचे वयर बरयतात पूण देवाचे उतार ती खंयची मनशाची जाणवाय न्ही ती खंयची मनशाच्या जाणवायेन विणलेली न्ही बगार देवाच्या प्रेरकात्म्यान शिकयलेली दिसली देवाच्या आत्म्यात आमी ते उलयले त्या म्हणटा देवाचे उतार पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकान ती बरयली त्या देखून त्या जाणां पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकान बरयल्या वरवीं ही उतरां साद्या मनशाक समजना कार्नल माइंडेड आसा या संसाराचे मन आसा या कुडीचे मन असल्या मनशाक ताका चीत दिनाल्यार गमन दिनाल्यार ताका बिलकुल समजना आनी काय उलयतात पिशेपणां एग्जाम्पल सांगता जाल्यार ताच्या गायनी गुण जाल्या म्हणटात हांगा प्रॉब्लेम आसा समस्या आसा आनी काय उलयतात कशें उलयतात ग्रेस्त म्हणटात आमकां खायना समजूंक आनी ग्रेस्त म्हणटात आनी काय उलयतात तशें त्या रितीन समजलें न्ही आशिर्वादांनी भरलो म्हणटा बेसावांनी भरलो म्हणटा आमच्या जिवितांत कांय पडोवंक मेळना कित्याक ते कार्नल माइंडेड जावन आसात तांकां दोळ्याक दिसात तेन्ना माते फाटी येतात स्पिरिच्युअल माइंड तशें न्ही भावार्थान देवाच्या उतरान कितें बरयलां ताका एग्री जाता त्या देखून आमची चिंता बदलूनची व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मुखार खाला बरयलां पळय पूण पूण आपल्या संयमाप्रमाणे तो जी येता तो मनीस देवाच्या प्रेरकात्म्यातून येतात त्यो संगती मानून घेना ताका त्यो विशेषपणश्यो दिसतात आत्मिक दृष्टी वरोन पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापूंक जायनात बरोबर आत्मिक पूण आपल्या संयमाप्रमाणे जी येता तो संयमाप्रमाणे म्हणल्यार कोण रक्त मासाच्या वंदरपणे जी येता या कार्नल माइंडेड आसा या पंचेंद्र मन आसा तो मनीस देवाच्या प्रेरकात्म्या जावन येता त्यो संगती मानून घेना ताका ते समजना कार्नल माइंडेड असल्यांक या रक्त मासाच्या वंदरपणे जियेतल्यांक संयमाप्रमाणे जियेतल्यांक
हे देवाच्या प्रेरक आत्म्यात येतात ते संगती मानून घेऊन जायना ताका म्हणलं ताच्याने आनी गुण झाला खायला म्हणटा साहेब धाकट्या स्वरूप पोट अशें म्हणटा आनी खायला पिशे उलयता तशें प्रवलयता ते काय सांगतात देवान दिला की काही दिला तरी एक तांकां खायला बघता ते उलयता गुण जाला म्हणटात तेय गुण जाला कितें दोळ्याक दिसचे उलयता ताका म्हणटा देवाचे उतर प्रेरक मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्या जावन येता ते संगती मानून घेना म्हणटा ताका त्यो एक पिशेपणसो दिसतात जायते म्हणटात देवाचे उतर तांकां पिशे लागले जायते उलयतात तिजो की म्हणलें न्हय बेलजेबूल ताका देवसार लागले तो देवसाराच्या मुखेली हे बरो सोडयता काम करता कित्याक जाता ही तुमी पळया शास्त्री परिदेव या पंडित व्हडले जेजू खाले काम करताना तो खाले म्हणजे उलटा उलयताले साबाता विरुद्ध कित्याक जाता ही जेजू न्हू अद्भुत काम फटाक्क जातात तांणी इतले शिकोवनी तांचे भितर जायना त्या देखून तांकां एका रितीचे हे त्या देखून तांणी काय घातले नियमा मुखार घातले तुम्ही साबात केले साबाताची सैले बरें काम करनाचो तांच्या जिवितान कांय करूंक बरेपण या मिरॅकल पळोवंक जायना इतले त्या देखून जेजू करतना तांकां ताच्या फाटल्यान लोक येता आजूय तशें जाता जायते कडेन ताच्या फाटल्यान येता खाले करतात थोडे मुखेली तांकां कांय कराव येता कित्याक आमच्या मागीर जमून जाल्यार हांगा येना जाल्यार त्या देखून अडकळ पुरा घालतात हे पयले जावन आसले जेजू की तांणी जायत्या फावटी आमकां वता बायबल वाचल्यार जायत्या फावटी सवालां घालताले साबाता दिसा करनाचो ताका जेजू तांकां जाव दितालो तर तुमी पाड्याक साबाता दिसा खाले व्हरिनात गी सोडिनात गी काम करनाचो म्हणटात तर हांवें दुयेक सुटका दिवचे रॉंग आसा गी ते तेंचेर बी आसा लूक जाल्यार घाला पळय 13 घाला लूक आमचे ते जावना न्ही पाटी मुखार गेला हो विशय पळया मागीर पाटी ओके लूक 13 अंत 10 घे पळय 10 वयर कर नो स्वताच करा वयर कर पळय 10 एक पळय साबाता दिसा जेजू एक सिनोगोगान शिकोवन दितालो एक थंय साबात एक सिनोगोगान शिकोवन दितालो वाच थंय वाच आसली वाच एक स्त्री हा जी 18 देवचारा निमती कश्ट जाताली हा सगळीच ते ती आसली 18 वर्सां जावन ती जाताली देवूसार कश्ट जाताली 18 सगळीच ती इयर्स आनी नीट उबी रावंक तिका जायनातलें ते कश्ट कशें सगळीच ती बेंड जाली बावूक जाली आनी तिका नीट उबें रावंक जाय म्हणून पळय मुखार तें पळोवन जेजून आपणा सरशीन तिका आपयली आनी म्हळें आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली तुज्या पिड्यान तुका सुटका फ्री तू सुटका तुका आतां पळय सुटका जाली ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नांव लागली पूण साबाता दिसा जेजून गुण केल्लें पळोवन सिनोगोगाचो अधिकारी रागान पेटलो आनी लोकांक तो अशें सांगी लागलो तुमकां काम म्हूण 6 दीस आसात त्या दिसांनी आनी गुण जाया पूण साबाता दिसा नाकात पूण ताका समियान जाप दिवन म्हणलें कपट्यानो तुमचे मदलो हर एकलो साबाता दिसा गोट्यांक बांदलेल्या फाड्याक वा गडवाक सोडून उदकाक उरिनावे साबात दिसा म्हणून वर्गां रावतात न्ही ताका कांय काम दिनासतना दितात वय साबात दिसा ते काम करयेत पूण जेजू काले म्हणटा मुखार ते तुमी काम करयेत तुमी म्हणटा साबात दिसा कांय काम करनाचो पूण तुमी ते काम करया जाल्यार जेजू काले म्हणटा तर 18 वर्सां जावन सैतानान खोड्यार घाल्ल्या ह्या अब्रामाच्या दुवेक तिच्या बंदपासांतली साबात दिसा सोडोवची न्हय आसली प्रेज गॉड म्हळ्यार खाल्या मनीस आनी कारण रिजन काडटात कितले अलौकीक कामां जेजू थंय पळयल्यार थंय फात्योंक जायना ताचे सांग काय म्हणटा ताचे सांग एग्री जावंक जायना तांणी कितें कार्नली मायंडेड आसले तांणी देवाचे उतर शिकल्यात वाचतात पुरो करतात पूण कार्नल आसले म्हणजे मायंडेड तांचे थिंकींग तांणी स्पिरिच्युअल जावन हाडले आत्मीक जावन हाडले त्या देखून जेजू सांगता ते एग्री जावंक तयार नासले जेजू काले सांगता तांकां ते समजून हाडले ते जेजू विरोध उलयता तो देवाच्या उतरा विरोध उलयता तो आपूण देव म्हणटा देव निंदा उलयता
हर एक उलयताले ताचे विरुद्ध आनी तो बेलजेबी सारके नेबरा कामां करता कित्याक तांची चिंता आतां संवसारी जावन आसली संवसारी रितीन ते मानवूंक चिंताले आत्मीक रितीन न्ही त्या देखून कार्नल माइंडेड असल्यार आमी ह्या रितीन उलयता आमकां कोत्ता आमच्या जिवितांनी आमी अनुभव केला आमी पयल्या दिसाक मागण्या पुरायताले कोणी म्हणजे दुसरे पंगडाचे आमकां देवाचे उतार दिताना आमी खाले म्हणटाले काय तुमी आमकां खाले शिकोवचे आमकां शिकोवची कांय गरज ना दुसऱ्यांक शिकया एक्चुअली पळोवंक गेल्यार आमकां कांय गरज नासलें आमी काले करतालो रिलिजियस म्हणून ते फाळटले सोड न्हू हर एक तो सत शिकोवंक येताना आमी इन्कार करताले कित्याक आमी त्या वेळार कार्नाली माइंडेड जावन आसले आमची चिंता कार्नल जावन आसले आमी करचे ते सारके तांकां गुर्तू नात आनी आमकां फसयतात पंगड चेंज करूंक येता त्या मनोभावार आमी आसल्या पूण ते जावन आमकां सत कळ्ळें देवाचे उतरा प्रमाणे आमची चिंता बदलूनचे म्हणजे चिंता पंगड देवाचे उतरा प्रमाणे बदलीचे भावार्थान सत मानिचे ते जाल्यार कळ्ळें आमकां कळ्ळें तांणी सांगचे समज सारके आसले आमकां गुर्तू नासले त्या वेळार आज काल जाय तशें जाता आमी आमचे मन बदली नाटल्या वरवीं म्हणजे चिंता बदला नाटल्या वरवीं म्हणजे चिंता कार्नल जाल्यार कार्नल माइंड जाल्यार कोणी देवाचे उतर दिता थोड्यांक राग येता तुमी काले आमकां शिकोवचे आमकां गुर्तू ना आमी ल्हानपण शिकले ल्हानपण ते येता वांगा येता मागणे येता मिसाक येता ते करता हे करता आमची चिंता त्या रितीचे जावन आसा त्या देखून आमची चिंता कार्नल माइंडेड जावन स्पिरिच्युअल माइंडेड एग्री जायची स्पिरिच्युअल माइंडेड कितें आसा कार्नल माइंड एग्री जाताना मात्र देवाची महिमा आमच्या जिवितांत पळोवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया पळय 1 Corinthians 2:13-16 पट्टी सिस्टर 1 Corinthians 2:13-16 काय म्हणटा ओके मुखार मनुष्याच्या जविल्ल्यान न्ही पूण आपल्या सैमाप्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरकात्मे जावन येता त्यो संगती मानून घेना ताका त्यो एक पिशेपणशो दिसतात आत्मीक दृश्टीन वळवणपणाची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटावंक जायना ताका समजना कित्याक ते आत्मीक दृश्टीन मात पळोवंक जाता या भावार्थाच्या दृश्टीन मात पळोवंक जाता या कार्नल न्ही स्पिरिच्युअल माइंडान मात समजूंक जाता त्या देखून त्या व्यक्तीक ती वरणपण आत्मीक दृश्टीन मात ती वरणपणाची गरज देखून ताचे वरवीं तो आटावंक जायना हे कशें साहज गुण जाता म्हणटा कशें साहज गुण जावंक चान्स ना वय गे प्रेज गॉड हालेलुया प्रेज गॉड हालेलुया तर आत्मीक दृश्टीन वरणपणाची गरज देखून तांचे वरवीं तो आटावंक जायना त्यातून हर एक म्हणजे थिंकिंग स्पिरिच्युअल माइंड जायते आत्मीक जायते या भावार्थाचे जायते दोळ्याक दिसचे न्ही त्या जाल्यार मात ते वरून पळोवंक जाता कार्नल असल्याक काय दिसता ताका ते जाल्यार सेन्सस नॉलेज प्रमाणे जियोवचे जालें आतां इवन आमी जाल्यार जायत्यो संगत्यो सेन्ससा प्रमाणे जियेता जायत्यो संगत्यो जायत्या वेळार आमकां गोत्ता जिवितांनी मरण आमच्या जिबेर आसा हर एक आमकां गोत्ता जाल्यारय आमी जायते फावटी त्या सिट्युएशन वयर येता आमचे सेन्सस काले सांगता आमची भावना काले सांगता आमची चिंता काले सांगता पंचेंद्रिय काले सांगता त्या प्रमाणे त्या देखून आमचे जायत्या समस्यांक पर्याय मेळना त्या देखून हे निरंतर एक झूज जावन आसा आमची चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी बदलूंचे आमी चिंता एक रितीन गेले पुरो जालें म्हणून आमी सदां येता रितीन आनी झुमान जॉयन जाता जालें ना ते कंटिन्यू प्रोग्रेस काय म्हणटात कंटिन्युटी आसा ते मरता पर्यंत आमी ते कंटिन्यू करूंक आसा आमकां गोत्तो ना आमी कितलेय देवाच्या उतरांत आसूं पुरो सकयल पडूंक एक घडी पुरो तशे वेळार आदाम पडलो देवाच्या सांगातपणार आसलो दावीद राय पडलो अब्रामीय पडलो मोइजय सुकलो जायते जाण भावार्थी तशेंच आमच्या जिवितांत आमी कितलेय देवाच्या सांगातपणार जापण आसल्यार एक ल्हान समस्या आमच्या जिवितांत काय करता सैतानाक वाट उक्ते करूंक आमकां गोत्ता तेंची एक तुमी लेस पॅकेट या बिस्कीट पॅकेट काडून घ्या त्याला झिगझॅग आसा त्या जाग्यार मात्र ओपन करूंक जाता दुसऱ्या जाग्यार बारीक कस मारता तशें सैतानाक आमची विकनेस थोडे गोत्त आसा जायते फावटी जर तर त्या समस्ये वयर हांव काय म्हणटात फोकस देवाच्या उतरां चड फोकस करना जाल्यार ताका गोत्ता त्या जाग्यार वीक आसा परत त्याच जाग्यार तो अटॅक करता आमी खंयच्या एरियान भायर येयल्या त्याच एरियान तो परत आमकां ट्रॅप करता त्या देखून आमची चिंता हर एका वेळार हर एका घडये ते काय म्हणटा स्पिरिच्युअल माइंडेड जावचे व्हेरी इम्पॉर्टंट कारण मात्र ते बरेपण आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया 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 मुखार
बरोबर. पण आत्मिक मनीस संगती वरोंक शकता तरी ताका कोणाच्यानी वरोंक जायना. कोण आत्मिक आसा, कोण स्पिरिच्युअल माइंडेड आसा, ताका लागत हर एक सांगती देवाच्या उतरान खाले बरयला तो वरोन पळयता. हो देवाचे उतर अशें सांगता वय. म्हजे चिंता पयशे सांगता बाट हांव उतार अशें सांगता. हांवें खाल्यार रोवता त्या उतरा प्रमाणे म्हजे आलोचन चिंता हांवें बदलूंक आसा. पळयता पुरो वरोन पळयता सकता तरी ताका कोणाच्यानी वरोंक जायना. त्या मनशाक कोणाक समजूंक जायना खायला उलयता. त्या गायनी गुण जाला म्हणटा, शिरापांतल्या सोडयला म्हणटा, तुमकां बेसावांनी भरला म्हणटा. आणि तो उलयता रुखाक, ह्या गोड्याक, ह्या दोंगराक उलया, तुमच्या समस्याक उलया म्हणटा. खायला उलोवचे कोणा लागीं उलोवन आसा तेकली मी करवा लागीं म्हणटा दुसरे वय. पूण तो काले करता ताका खऱ्या मनशाक कळना. त्या देखून तेजो आत्मीक मनीस मात्र ह्या संवसारांत कोण स्पिरिच्युअल माइंडेड आसा तो मात्र व्यक्ती ह्या संवसारांत एक बरें जिवीत जिवंक शकता. जर कार्नल माइंडेड असल्यार ताचे रिजल्ट ह्या संवसाराचे ह्या संवसाराचे रिजल्ट काय येता. बांगडे केल्यार नेमजी आनी काय म्हणटात मांस केल्यार दुकरां मांस नेमजी आनी बटाटे वाय. तो काय सांगता कार्नल कित्याक ताची चिंता पंचेंद्रिया ह्या संवसार काय सांगता त्या प्रमाणे असल्यावरय ताची चिंता तशें जाता आनी काय तो फाती येता तशें ताच्या जिवितांत घडटा. पूण आत्मीक मनीस काय करता अरे एक देवान दिला बेसावंक घालून ताका कितें जाय तें खाता ताच्या जिवितांत कांय चड जायना. कित्याक ताची चिंता बदलल्या वरवीं ताचें थिंकींग बदलल्या वरवीं. कित्याक तो आदाम जल्मलो आदामा भितर आसलो आतां खंय आतां जेजू क्रिस्ताक एक जाल्ल्या वरवीं कितें जालें पोरणे ते गेले सगळें आतां नवें जाला. ताचे चिंता बी नवें जाले. आत्म्यान तो नवो जालो. ताचे कितें पयले जावन खाले ताचे आवय बापाय जावन खाले आसले पुरो हेरिडेटरी पुरा आतां गेली. आतां पुरो हर एक कोणाचे जावन आसा जेजू तांचे ताचे जावन पुरा कितें बऱ्यो वस्तू बऱ्यो संगती मात्र आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक मेळटात आनी जातात. प्रेज गॉड. हालेलुया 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 हालेलुया. ओके मुखार 16 का पवित्र पुस्तक म्हणटा कोणाच्यान सर्वस्वराचे मौन समजू येत. क्वेश्चन मार्क. सर्वस्वरी माणूस समजूंक जाता की कोण तो ताका बू सांगतलो. पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचे मौन लाभला म्हणटा देवाचे उतर. त्या जाल्यार जेजूचे एकवटान जियेता हांव. जेजूक आमी समी सोडून धर्म स्विकार केला ते जाल्यार आमी नवी रचना जाल्या हांव जाल्यार कितें जालें आतां पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचे मौन लाभला. आमचे माइंड स्पिरिच्युअल माइंड जाला आनी देवाचे उतरा प्रमाणे आमकां जेजू क्रिस्ताचे मौन लाभला. त्या देखून जेजून खाले केला ते मात्र आमी उलयता आनी सांगता आनी शिकयता. प्रेज गॉड. हालेलुया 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 हालेलुया. ओके कोणा कांय मनी कितें सांगूंक आसा की कांय टेस्टामनी आसा की. प्रेज गॉड. हालेलुया. समजले विषय तुमकां. प्रेज गॉड. होय ब्रदर समजालें. येस येस प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. कांय मनी ऍड करूंक आसल्यार करी येता कांय सांगूंक आसल्यार सांगी येता. टेस्टामनीज. ब्रदर प्रेज गॉड. समा आसा तशें करी. Second Corinthians 10 नाका 3 John 1:2 घाला बळा. 3 John 1:2. मोगाच्या इष्ट. हा Third John. एकच चॅप्टर असतो. मोगाच्या इष्टा तुझी आत्मिक भलायकी बरी असलेल्या बरी तुझे कुडीची भलायकी बरी असो. Praise आणि God. हे बरोबर. Okay, then now correct now. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. वय soul. म्हणजे सोल म्हळ्यार गोता आमचे मन आसा पंचेंद्रिया पांच इंद्रिया चिंता बरी एक आसा. तेन्ना आमी सोल या म्हणजे मन कार्नल असले स्पिरिच्युअल जाता त्याला म्हणजे आत्मीक भलायकी बरी आसा म्हणजे कुडीची भलायकी बरेपण पळोवंक जाता. म्हणजे जिवितांत प्रेज गॉड.
म्हणजे जिवितांत आणि देवाची महिमा झाली पळयल्यार म्हणजे चिंतापो बदलूनचे व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट त्याला काय जाता म्हणजे चिंतापो आणि देवाची चिंताप एक जाताना म्हणजे कुडीची भलायकी बरे जाता ते बरी लाभल्या मोगाच्या इष्टा तुझी आत्मिक न्ही म्हणजे मनाची भलायकी बरी आसल्या बरी तुझ्या कुडीची भलायकी बरी असो आत्मिक बरी आसा आमची वयनी पण त्या मनाची भलायकी बरी आसा कार्नल माइंड स्पिरिच्युअल माइंड जाता त्याला काय जाता म्हणजे कुडीची भलायकी बरी जाता आणि सहसंगतीने तुका ते बरेपण लागता प्रेज गॉड हालेलुया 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 ओके प्रेज गॉड काय ना जाल्यार आमी एंड करूया प्रेज गॉड काही सांगू आसा कोणाक यस ना म्हणचिंता आमी निमाणे प्रार्थना करूया मोगळा बापा ह्या वर्त्या वेळा बसवतो आमी तुका अर्घा दिता खंयच्या दिसा पयलीं सत्य जायती सतत तुवें उगडापे केल्या पासून आमी तुका अर्घा दिता केदाळ आमचे कार्नल माइंड आमचे कुडीचे मन तुझ्या आत्मिक मनाक एक जाता त्या जाल्यार मात आमच्या जिवितांत बरेपण पळोवंक जाता म्हळ्यार सतत तुवें आमकां उगडापे केले तितलेंच न्ही आमोसाच्या ग्रंथार म्हणटा दोग जाण पयले थाराय नासतना सांगाता वचोंक जायना तशेंच आमच्या जिवितांत आमचे मन आत्म्याचे मन आणि आमचे कार्नल माइंड एक जाल्ल्या शिवाय आमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक जायना म्हळ्यार सतत आयच्या दिसा उतरां मरिफात आमकां शिकयल्या पासून आमी तुका अर्घान दिता पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितांत आमचे चिंता देवाच्या उतरा प्रमाणे करूंक तूं आमकां कुमक करच्या पासून अर्घान दिता अशें देवान बसयले ते करून आमचें जिवीत आमी जिवन फाव केल्ल्या अर्घान दिता अशें एकल्यानी जेजू थंय येवन जेजूची महिमा पळोवन जेजूच्या नांवाक हरी एकली महिमा दिवंक मागता हांव मागणें करता तुजे पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन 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 Amen. प्रेज गॉड Amen. Amen. हालेलुया Praise God. Praise. Thank you. Amen. Praise the Lord, Thank you, brother. brother. थँक्यू